Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळं आम्ही बसया मगाच्यान आयच्या वांजेलाचेर नदर घालया. सगळ्या आराधना वेळार आयचो वांजेल थोड्या मापान नियाळ करूंक आमी प्रयत्न करया. पयलें वाक्य आमी नियाळ करचें. जाकेव जेजू कोण म्हूण पळोवंक आशेतलो रुमडेच्या रुखार सोडलो. आतां जाकेवातय जेजूक पळोवची आशा. जेजू विशान ताणें आयकल्लें, जेजू विशान इल्लेचें समजून घेतलें. आतां तो कोण कितें गे म्हणलें एक पळोवची आशा. हांवें शर्मा वेळार सांगलें जाकेवातय मस्त दूख आसलें, ताचे थंय मस्त कोटसाण आसली, ताचे थंय मस्त बेजाराय आसलें, ताचे थंय एकसुरपण आसलें. सगळ्यांनी ताका सांडून घाल्लें मोगाचें न्हू. आनी ह्या निरासपणांत, ह्या देदस्परांत, एका तरेचें डिप्रेशनांत जाकेव आसलो मोगाचें न्हू. आनी ह्या परिस्थितींत जाकेव जेजू कोण म्हूण पळोवंक आशेता. कांय मनी म्हाका बरेपण मेळात गी, कांय मनी म्हाका इल्लो संतोश मेळात गी, कांय म्हाका इल्ली सुटका सोडवण ताचे हांव लाभात गी, कांय इल्लोसो सांगात तो म्हाका दीत गी म्हणून आशेतलो मोगाचें न्हू. आनी थारकून धांवलो रुमडेच्या रुखाक सोडलो मोगाळ भावन आनी भयणीनो. जाकेव एका कशी, पूण आनी एका कशी जेजू सांगाता लोक मस्त हारी हारीन येतलो मोगाचें न्हू. आतां जेजू सांगाता आसलो लोक कित्या खातीर आसलो? जावंक पुरो जेजूची शिकोवन आयकून, जेजू तावन आजापां जोडूंक, जेजू तावन खाण जेवण मेळटा ताणें आजापां केल्लीं. 5,000 लोकांक जेवण दिलें, 4,000 लोकांक जेवण दिलें. आनी कांय आजापांक आमची पोट बूक थांबयत, कांय ताचे तावन मेळात म्हणून लोक इतलो आरी आरीन येतलो मोगाचें न्हू. पूण जाकेव तशें न्ही. पूण जाकेवातय थान आनी बूक तो कोण म्हूण पळोवची, तो कोण म्हूण पळोवची. ताका भेटची ती थान आनी बूक आसली. आनी त्या देखून तो धांवलो मोगाचें न्हू. आज आमी ह्या पूर्ण तळार आसा मोगाचें न्हू. सुमया मुखार आमी आसा. जाकेवाक भेटलोलो तोच जेजू हांगासर ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत खरो आनी जिवो हांगासर आसा. हो मेल्लो देव न्ही, हो जिवंत देव मोगाच्या भावा आनी भयणी आज तुका आनी म्हाका भेटोवंक आशेता मोगाचें न्हू. हो जेजू म्हज्या मुखल्यान पाशार जाता, म्हज्या पाटल्यान पाशार जाता, म्हज्या बगलांनी पाशार जाता. ह्या जेजू हांव पळोवंक, ह्या जेजूक भेटोवंक हांव हांगासर आयला मोगाचें न्हू. जेजूक पळोवंक, जेजूक भेटोवंक आमी हांगासर आयला. आनी हो जेजू आमकां हर एक लागीं पळयता, आमचें काळीज मौन पळयता, आमचे भितर आसले ते कश्ट संकश्ट तो पळयता. मोगाळ भावन आनी भयणो आमचें तें आसलें हर एक आमी कितें लालयता आशेता हें सगळें पळयता मोगाचें न्हू. हो जेजू पळयता. आनी एक लुकाचो वांजेल अध्याय 18 वाक्य 35 तावन आमी वाचलें जाल्यार लुकाचें वांजेल अध्याय 18 थंयसर एक कुरडो मार्गाच्या देगेन बसून भीक मागोन आसलो. आनी भीक मागोन आसतना एक व्हडलो गालोटो कुरडो. आनी त्या देखून तो कोणा एकल्या लागीं विचारता हांगा गालोटो कितें, हांगा आवाज कितें. आनी तो वळू कोणा एकल्यान ताका सांगलें जेजू नजरेन, जेजू नजरेन येण्यांतल्यान पाशार जाता. आनी त्या देखून लोक ताका रेवोड घालून आसा, हरिहरिणी आसा. जेजू विशांत ताणें आयकल्लें, जेजू विशांत ताणें समजाल्लें इल्लें. आनी ताच्या काळजांत दूख बेजाराय आसली. तो म्हाका दिश्ट दीत गी, म्हाका बरेपण दीत गी, म्हजें हे वजें हाळू करीत गी आशेवन आसलो मोगाचें न्हू. आनी त्या देखून जेजू नजरेन येण्यांतल्यान पाशार जाता म्हणलें ताच्या कानाक पडलें. कितें म्हणालो? जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. व्हडल्यान बोबो घालूंक लागलो. लोक घाले म्हणालो तोंडाम, तोंडाम, ताका उपाद करनाका, ताका बोबो करनाका. पूण तो आनीक व्हडल्यान जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव. आनी ती बोब ताच्या कानान पडली. रावलो आनी कितें म्हणालो ताका आपया. आनी जेजून ताचे लागीं विचारलें हांवें कितें करी जाय म्हण आशेताय. म्हाका दिश्ट दी म्हणालो.
जेजून ताका दिश्ट दिली. मोगाळ भावा आनी भयणी, आज आमी हांगासर येवन जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी खाकूत कर, म्हजी विरमत पाव, म्हाका आदार दी, म्हज्या दिसपट्या जिवितांत हांवें आशेवचें, हांवें मागचें, म्हाका बरेंपण दी म्हूण आमी मागतना म्हजी आनी तुजी बोब त्या जेजूच्या कानान पडनागी. मोगाळ भवन आनी भयणीनो पडटा. एक घडी दोळे धांपिया, आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर आमी दवरया. तस्सो सोमी मोगाच्या भावा आनी भयणी, त्याच सोमया मुखार आमी आसा. आमोस प्रवादी अध्याय 5 वाक्य 6 म्हणटा, सर्वेस्पराक सोदा आनी तुमी जी येतल्यात. सर्वेस्पराक सोदा आनी तुमी जी येतल्यात. कित्याक जुवांव सोवांजेला अध्याय 10 वाक्य 10 म्हणटा, हांव आयलां जिवीत दिवंक, बरोवन ओमतोच्या मापान जिवीत दिवंक. हांव आयलां जिवीत दिवंक, बरोवन ओमतोच्या मापान जिवीत दिवंक. विविध तरांचें जिवीत दिवंक सोमी आयिल्लो आनी तसो सोमी ह्या घडी हांगासर आसा. एक घडी भावार्थाच्या दृश्टेन नदरेन त्या जेजूक आमी पळोवया. त्या कुरड्या भाशेन आमी बोबो मारया. जाकेवा भाशेन त्या जेजूक भेटोवंक पळोवंक आमी अत्रे घेवया. आमी पळय जे म्हणना तोच पळयता, आमच्या नांवान उलो मारता, बरेंपण दिता. मोगाच्या भावा आनी भयणी, असलो आमचो देव, असलो आमचो बळवंत देव, असलो आमचो जीव देव, त्या देवा मुखार आमी आसा. आमी मागया, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी बिरमत भाव, जाकेवा भाशेन सोमया तुजें दर्शन म्हाका दी, तुजें दर्शन म्हाका दी. काळजांत थावन आमी मागया, उलो मारया त्या सोमयाक. सगळे आमी उबे रावया. तेच देवाक आराधन स्तुती करून थाळयो पेटोवन हें गीत आमी गावया. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. व्होडा संतोषान वर्त्या दळबारान, व्होडा संतोषान वर्त्या दळबारान, देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा. देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. मोगामय पासान खऱ्या भावार्था, मोगामय पासान खऱ्या भावार्था, जेजू सोम्या कोगळी कोसान करया महिमा. जेजू सोम्या कोगळी कोसान करया महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रात्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. मधुर संगीतान रंगीत गायना, मधुर संगीतान रंगीत गायना, पवित्रात्म्या करसून आमी दिव्या महिमा. पवित्रात्म्या करसून आमी दिव्या महिमा.
देवा बाबा महिमा, येशू सौम्य महिमा, पवित्रात्म्या महिमा, त्रिएक देवा महिमा, देवा बाबा महिमा, येशू सौम्य महिमा, पवित्रात्म्या महिमा, त्रिएक देवा महिमा. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Lord Jesus. We adore you, Lord Jesus. We glorify your name, Lord Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळं आम्ही बसया मग जनो दुसरे वाक्य आयच्या वांजलाच्या आमी नियाळ करचे. जेजून जाकेवा म्हणली उतरां. जाकेवा वेगी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावाजय. जाकेवा वेगी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावाजय. मग जनो हांवें वाचल्लें एक गडीत हें काणी न्ही हें घडयल्लें एक गडीत बैल्या गांवांत घडयल्लें. ती एक स्त्री एक सोरपणान जियोन आसली. तिचे म्हणलें कोणूच नातली आनी तिचे म्हणलें खंय पयस आसली आनी ते हिवाळे दीस तिचे लागीं हाडल्लें कितेंच नातल्लें वचून हाडूंक तिचे लागीं कितेंच नातल्लें आनी एक सोरपणान ती आसली कांगाल जाल्ली देदेस्प जाल्लें जिवीत आनी कित्याक जियोवचें कोणा खातीर जियोवचें एक सवाल तिच्या मतीर उदेता मोगाचें न्हू. आनी त्या देखून तिचो जीव होगडावंक ती आशेता जीव घात करूंक चिंता आनी घराचें बागील दांपोवन घरा भितर आसलेल्या फॅनाक एक दोरी काडून आपणाच्या गोमट्याक ती घालता आनी तो वळो बेल जाता त्या घराचें कॉलिंग बेल वाजता आनी ही स्त्री चिंता कोण म्हाका मेळोंक आयल्यान कित्या खातीर आयलां इतले दीस कोण एक नर मनीस नातली आतां ह्या घडयेक कोण आयलां कित्याक आयलां रावता परत कॉलिंग बेल वाजता थंयच रावता परत बेल वाजता आनी दोरी गोमट्यांतली भायर काडटा देंवून बागला लागीं येता. क्रिसमसाचो तो वेळ आनी बागला लागीं वचून बागील उक्तें करतना एक ल्हान भुरगो हातांत केक घेवन आनी थोडो कुस्वार घेवन आसलो आनी त्या मलगड्या स्त्रियेक तो दिता पटलून धरता उमो तिका दिता आनी त्या स्त्रियेक त्या घडये सांगतपण भोगलें दादोसपण भोगलें आनी त्या स्त्रियेक भोगलें हांवें मरोन वचो हांवें वासा जाय म्हजो मोग करतलीं आसात म्हजी जतन करतलीं आसात आनी त्या देखून म्हाका ह्या घडये हें पावलें म्हणून ती चिंता आनी त्या घडये जें कितें आपणें करूंक चिंतल्लें जीव घात ती करिना सोडता मोगाचें न्हू. नवो जीव तिका लाभता तिचें जिवीत नवें जाता मोगाचें न्हू. आयच्या वांजेलाचेर आमी नदर घालतना हांवें सांगलें जाकेवी कंगाल जाल्लो देदेस्प जाल्लो लोक पातकी म्हणून ताका वलायतलो खोडी काडटलो ताच्यो केपदायो करतलो एकालेकान आनी अशें निराशपणांत आसलो एकसुरपणांत आसलो. आतां जेजू असल्या जाकेवाक म्हणटा जाकेवा सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवंक जाय रावा जाय. आतां जेजून जाकेवाक खंय तावन सकला देवाक सांगलें केवल रुमडीच्या रोखा तावन सकला देवाक सांगलें की ना मोगाचें न्हू तितलें मात न्ही. जाकेवाक जेजून सकला देवोंक सांगलें आज म्हाका तुमगेर येवन रावोंक जाय म्हण सांगलें खंय तावन तुज्या निराशपणा तावन सकला देव तुज्या एकसुरपणा तावन सकला देव म्हजी म्हणली कोण नांत म्हणल्या तावन सकला देव आनी आपणाचें जिवीत कितेंच न्हय म्हणल्या तावन सकला देव आनी हांव आसां हांव तुज्या घरा येतां हांव तुज्या जिविताक येतां तूं म्हजो म्हणलें ताका स्वस्थ केलें मोगाचें न्हू. आनी त्या घडये जाकेव सारा त्या देवून आयलो मोगाचें न्हू. मातेवाचो वांजेल अध्याय 11 वाक्य 25 कितें म्हणटा
तुम्ही कष्टातेल्यानो आणि वजन वयतेल्यानो म्हजे सची येया त्यात जेजून जाकेवाक म्हणलें जाकेवा सरासरा सकला देवन ये जाकेवा सकला देवन ये आणि तसो जेजू कष्टातेल्यांक वजन वयतेल्या म्हणटा तुम्ही कष्टातेल्यानो वजन वयतेल्यानो म्हजे सची येया हांव तुमकां विश्व दिता द्वितीय पुस्तक अध्याय 31 वाक्य 6 म्हणटा धैर्य घेया आणि थीर रावा तांकां भिये नाकात कोणाक कश्टांक भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवे वेता तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना मोगाच्यान कितली सोबीत अपूर्वाचें उतरां मोगाच्यान निराशे जाल्ल्यांक कांगाल जाल्ल्यांक देदेस्प जाल्ल्यांक एक सुरपण भक्तेल्यांक सोमी कितें म्हणटा धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवे वेता तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना ही उतरां एक घडी सांगात आमी म्हणया व्हडल्यान धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवे वेता तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना परत एक आमचो आतां अर्द्याचे दोन उतरां परत देवटे म्हणया मोगाचे न्हू धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवे वेता तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना तो तुका सांडचो ना तशीच इसाया प्रवादी अध्याय 40 वाक्य 20 म्हणटा थकलेल्यांक तो सकत दिता बोळ नातलेल्यांक तो गटाय दिता तेन्ना आमी थकल्या आमी कष्टाल्या म्हणून आमकां भोगूंक पुरो मोगाचे न्हू बोळ सकत तो दिता आमचे बोळ सकत तो दिता तेडून तो सांबावलान पिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत अध्याय 4 वाक्य 13 म्हणटा म्हाका बोळ दितल्या सवे सर्व संगती करूंक हांव शकता म्हाका बोळ दितल्या सवे सर्व संगती करूंक हांव शकता त्या देखून आमकां बोळ दितल्या सवे आमी सर्व संगती करूंक शकता मोगाचे न्हू तर आमी म्हणया किर्तनाची उतरां किर्तन 46 वाक्य 1 ते 3 म्हजे सांगात तुमी म्हणचे देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार देखून भुंय कांपास जाल्यार दोंगर दर्याचे गुंडान परती जाल्यार दर्याचे उदक गरजून फेणात जाल्यार आनी ताचे उसांबाळ्यान दोंगर तरतरती जाल्यार आमी भियोवची ना आमी भियोवची ना आमी भियोवची ना आमी भियोवची ना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगाचें सगळ्यां दोळे धांपी आमचे दोनी हात आमचे मुखार उदारे करया कितली सोबीत उतरां आमी आयकली देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तो तयार आनी त्या देखून आमी म्हळें धैर्यान आमी भियोवचें ना आमी भियोवचें त्या देखून आज तो जेजू जाकेवाक आपयिल्लो कश्टांतल्यांक वचन वयतल्यांक आपयतलो म्हाका आनी तुका आपयता येया म्हजे सची येया म्हाका म्हजे लागीं हांव तुमकां सांडिना हांव तुमकां बुजयता हांव तुमकां धैर्य दिता हांव तुमकां सांगात दिता म्हणटा मोगाच्या भावा आनी भयणी आज आमी देवोंक जाय खंयच्या वचनांत हांव खंयच्या रुखार तावन आमी देवोंक जाय एक घडी आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालया खंयच्या रुखार तुमी आसात खंयच्या वचना पंदा तुमी आसात खंय तावन तुमी देवोंक जाय एक घडी चिंता तें वजें सोमी आपयता घेवन सोमयाच्या पांयान तळा खाली करूंक आपयता त्या वचनांत हांव देवोंक आपयता तसल्या रुखांत हांव देवोंक सोमी आपयता मोगाच्या भावा आनी भयणी तर ही सगळ ओची आमच्या जिविताचे खोटसाण सगळें सोमयाच्या पांयान तळा ह्या घडी आमी खाली करया मोगाचे न्हू सोमयाच्या पांयान तळा खाली करया जेजू म्हणटा
म्हजे सशी येया तरी कोण जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता मोगाचें न्हू. तर ही उतरांनी विणलेलें गीत गायतना आमकांत संपूर्ण तरान जेजू म्हजें आनी तुजें नांव कान आपयता म्हूण तुका बगोवन दी आनी तुमचें वजें तुमकां कितें सांगूंक आसा सगळें कितें समर्पण करूंक आसा ह्या घडये सक्कड जेजूक आमी समर्पण करून हें गीत आमी गावया. जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता. मोगाचें न्हू दुखां आमची पुसता धैर्यान आमकां भरता खंयच्या घडये उलो दिल्यार तक्षण जेजू पावता. ते देखून तुमची दुखां तुमचे कश्ट कितें आसा सगळें ह्या घडये ताच्या पांयतळा समर्पण करून मागा. मोगाचें न्हू मागा तो आपयता तुजें नांव कान आपयता ताच्या गोपांत आपयता. समर्पण करून माग बाबा भयणी समर्पण करून माग. कश्टांत सांबाळतना नश्टांनी अडसतना निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलून धरता. तेका मोगाचें न्हू कितें कश्ट आसा ताचे लागीं सांगया खंयच्याय नश्टांक आमी वळख जाल्या हांव कोणाय वरवीं कित्याय वरवीं कितेंय सोडून आमच्या बिझनेसान आमच्या जिवितान आमच्या कुटुंबान घडलां सगळें ताच्या पांयतळा आमी समर्पण करया. सुमी म्हणटा निराश नाका धैर्यान आपय तो तुका उखलून धरता मोगान आपणाच्या पवित्र हातांनी तुका घेता. तर आपोवया ते जेजूक आमी उलो मारया ते जेजू लागीं आमी मागया मोगाचें. पिडे शिडे वेळार जेजूक उलो दिल्यार कोणी तो जावन दी भेदभाव नासतना भलायकी ताची फाटी दिता. तरी ह्या घडये कितेंय पिडा शिडा आसा कितेंय दूख आसा आमच्या कुडींत कितेंय उणेपण आसा आमच्या कुडींत भोगता मोगाच्या बाबा भयणी ह्या घडये सक्कड आमची पिडा शिडा आमच्या कुडीचे गायी आमच्या कुडीचे दूख सक्कड सुमयेच्या पांयतळा समर्पण करया. सुमी आपयता नांव कान आपयता म्हाका तुका आपल्या गोपांत आपयता. ह्या घडये आमची सक्कड पिडा शिडा कोणे आमचे लागीं मागोवन सांगला तांची पिडा शिडा सुमयेच्या पांयतळा समर्पण कर तांकां सुमयाक समर्पण कर आमी मागया मोगाचें न्हू. जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता. मोगान भवन आनी भयणीनो तिसरो उलो जेजून जाकेवाक म्हणलो आईच्या दिसा ह्या घराक बाच्यावी आयल्या आईच्या दिसा ह्या घराक बाच्यावी आयल्या. मोगाचें न्हू तुमच्या घरांनी आरसो आसा जाल्यार आतां गोडरेजीचे आरसे व्हडले सयत आसात त्या आरश्या मुखार उबे रावल्यार कोण दिसता आमींत दिसता वय की न्ही. आमी कशें आसा तशें आमी दिसता. आमी कांय घालून आसतना विणगी रावल्यार विणगेंत दिसता वस्तर घालून रावल्यार वस्तर घालून दिसता सोबीत करून न्हेसला जाल्यार सोबीत करून दिसता. आमी आसा तशें त्या आरश्या मुखार आमी दिसता मोगाचें न्हू. आज जाकेवाचो आरसो जेजू जावन आसलो. जेजू जाकेवाच्या मुखार उबो रावलो आनी त्या घडये जाकेवाक ताजें सगळें जिवीत ताच्या मुखार दिसलें मोगाचें न्हू. जेजूतय ताजें सगळें जिवीत पातकी जिवीत ताका दिसलें उणेपण आसलेलें जिवीत दिलें अन्याय वायट केल्लें जिवीत ताच्या मुखार दिसलें आनी तक्षणा जाकेवान जेजू कितें म्हळें पळय सोमया
म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुर्बळ्या मानता आनी कोणाक काय हांवें लुकसाण केलें जाल्यार 4 वांट्यांनी हांव तांकां पाटीं दिता. हांवें कितेंय वायट केलां, अन्याय केलां, हांव पाटीं दितां. त्या आरशा मुखार उबो रावतना ताजें सगळें जिवीत ताच्या मुखार आयलें. जाकेव परिवर्तन जालो, नवो व्यक्ती जालो मोगाच्यानो. आज आमी सुमी म्हणल्या आरशा मुखार बसून आसा. मोगाच्या भावा आनी भयणी, आज ह्या आरशा मुखार म्हजें आनी तुजें जिवीत आसा तशें दिसता मोगाच्यानो. त्या सुमयाक पळयतना, त्या सुमयाचेर नदर घालतना हांव आनी तूं कितें जावन आसा, सगळें आमचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार येता मोगाच्यानो. वी कांट जस्टिफाय बिफोर गॉड. आमकां कोणीय समर्थन करूंक जायना. हांव तसो आनी असो न्हय वय म्हूण आमी सांगूंक जायना. आसा तशें आमचें जिवीत सुमया मुखार येता. सांबावलान कुरिंदकारां बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 13 वाक्य 12 अशें म्हणटा, आतां आमकां अर्श्यांतल्यान दिसता तशें गैरें दिसता, पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतले. आतां थोडें मात्र हांव जाणा, पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच ताका हांव वळखतलो. त्या देखून आरश्यान पळयतना थोडो वेळ गैरें दिसूंक पुरो, पूण ह्या आरश्या मुखार दिसतना म्हजें आनी तुजें जिवीत आसा तशें दिसतलें. कित्याक तो म्हाका पळयता, हांव ताका पळयता. सगळें आमी दिबी घालया मोगाच्यान ह्या घडी. आमचे दोनी हात परतून अर्द्याचे दवरया, दोळे धांपया, उडास दवरा. सुमया मुखार आमी आसा. हर एक संगती म्हज्या आनी तुज्या विशयान कळीत असो सुमी हांगा आसा. वी कांट जस्टिफाय हिम आनी वी कांट फूल हिम. त्या देखून एक घडी सुमी म्हणल्या आरशा मुखार हांव आनी तूं आसा. मोगाच्या भावा भयणी, एक घडी तुमच्या जिविताचेर नदर घालया. आमी सगळां हांव आनी तूं आमच्या जिविताचेर नदर घालया. आमी खंय चुकल्या, कितें उणेपण आदारलां, कितें वायट आमी केलां, आमी वळखून घेवया त्या जाकेवा भशेन. आनी जाकेवान म्हळें हांवें कोणाक वायट केलां, अन्याय केलां, हांव पाटीं दितां. आज आमी कोणायक कितें दुखयलां, आज आमी बक्षांनी मागोंक, बक्षांनी दिवंक, कोणाचें कितें आमी सरलां लुटलां तें पाटीं दिवंक आमी. आनी तशेंच हेरांक आमी कितें वायट अन्याय केलां तातूंत तांकां सुडका सोडवून दिवंक आमी प्रयत्न करूंक आसा मोगाच्यानो. तर आमी ह्या सुमये म्हणल्या आरश्या मुखार आसतना आमचे जिवीत सगळें आमच्या दोळ्या मुखार हाडया. आमच्या उणेपणाची पातकाची दूख धरया. सुमया कडेन आमकां आपडूंक हर एकल्याक ह्या घडये सुमयान आपोवन नितळ करूंक. जाकेवाक ताणें आपडलें, जाकेव नवो व्यक्ती जालो, नितळ जालो. सुमी जर म्हाका आनी तुका आपडी जाल्यार आमी नितळ जातले, नवी व्यक्ती जातले मोगाचेनो. तर ह्या घडये आमचें जिवीत सुमया मुखार हाडया. सुमी म्हणल्यार आरश्या मुखार आमी उबे रावया. सुमयाक सांगया, आपोड सुमया, म्हाका आपोड तुज्या त्या अमोलीक रक्तान म्हाका आपोड धुवन नितळ कर. म्हज्या पातकांतलो म्हाका धुवन त्या रक्तान नितळ कर. म्हजी पातकां बक्षी म्हाका धुवन नितळ कर म्हूण सुमया कडेन आमी मागया मोगाच्यानो. जस्टिफाय करचें नाका, समर्थन करचें नाका. हर एकले आमी पातकी, हर एकले आमी अस्कत, एक न्हय आनी एका रितीन आमी सुकल्या म्हणल्यार आमी वळखून घेता आसतना आमकां धुवन नितळ कर म्हूण त्या सुमया कडेन आमी मागया. ह्या घडये पवित्र उदक आमच्या शेणायतना तें पवित्र उदक आमचें तें आसलें पाताक सगळें मेळेपण आमकां धुवन काडून दी, नितळ करून दी म्हणून सुमयाक आमी उलोवमान ह्या घडी आमी मागया. हें गीत आमी गायतना सगळें आमी दोळे धांपोवन आमचे दोनी हात आमच्या हृदयाचेर रोवन आमी मागया. आपोड म्हाका परतून आनी परतून म्हणया, सुमया म्हाका आपोड, आपोड तुज्या त्या अमोलीक रक्तान म्हाका आपोड गुण कर, नितळ कर म्हणून त्या सुमया कडेन आमी मागया. आपोड जेजू म्हाका आपोड, अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं केला. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवा. आपोड जेजू म्हाका आपोड, अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं केला. गुण कर जेजू म्हाका गुण कर, सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवा.
स्त्रियेन तुका बावळताना पडले कष्ट लेख तुवें बरें केलें भावळताना हांव तुका सोम्या पडता पांयां तळा तुज्या सर पडता सोम्या जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी धनिया जेजू मागण्या गुमान तूं दी कुरपेची जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी कुरपेची कुटमान म्हज्या सोमिया सदांच वाळोवन दी मोगाचेनो आज दादल्यांचो दीस आमी आचरण करता ह्या वखदां आमी दादल्यां खातीर विशेश तरान मागता आंतरराष्ट्रीय दादल्यांचो दीस नोव्हेंबराची 19 तारीख तेदून हांव उपकार मागता हांगासर आशिल्ल्या सकट दादल्यांनी हांगा आतां मुखार येवचें उठोवन आल्तारीक मस्त जागो आसा मुखार जागो आसा कितलें लागीं रावंक जाता तितलें लागीं रावचें दिंबेर घालूंक जाता जाल्यार दिंबी घालची नाजाल्यार उबें रावा सकट दादले उठोवन मुखार या स्त्रियां खातीर भुरग्यां खातीर चेडवांक मस्त उडी मागता हांव दादल्यां खातीर मागचें आमी मस्त उणें तरी करून आज दादल्यांच्या दिसा संदर्भी आमी तुमचे खातीर विशेश तरान मागता मोदे एक रावा नाकात कॅमेरा मुखार सोन तिशी निशीन दोनूय कुशी रावा जाता तितले मुखार या ह्या कुशी हांगा वयर या इल्ले वयर या मुखार या सगळ्यांक जागो करून दिया पयला इल्ले तुमी मुखार या वयर या सगळ्यांक साध्य आसा जाल्यार दिंबी घाला नाजाल्यार उबे रावा आमी तुमचे खातीर मागता आज कित्याक तुमी आमकां मोगाचे तुमी आमकां मोलादीक हर एकलो दादलो कुटुंबांतले तुमी कुटुंबाचे वडील तुमी तरी करून सगळं आमी तुमचे खातीर आज आमी मागता विशेश तरान तुमचे थंय शेकत कृपा वालच्याक सोम्यान तुमकां आशिर्वादीत करच्या खातीर आमी तुमचे खातीर सगळं दादल्यां खातीर आज आमी मागता तुमी मुखार या जाता तितले मुखार या कुशीनी या मदें रावचे नाका सायडीक घेवन मुखार ओके सगळे दादले तुमी हांगासर आयिल्ले दोळे दांपा आज जोडा साध्य आसा जाल्यार दिंबेर पडून मागा सोम्याक लागीं आयल्यात जाकेवी सोम्याक पळोवंक आशिल्लो सोम्याक लागीं आयलो तो सोम्यान म्हळें जाकेवा ये आज जेसूय तुमकां म्हणटा सगळे दादल्यान म्हाका लागीं येया म्हूण तुमकां आपयलां तुमी सोम्याक लागीं आयल्यात सोम्याच्या पांयां तळा तुमी आसात दादल्यानो तरी करून सोमी तुमकां विशेश तरान आज आपडटा आशिर्वादीत करता तुमच्या काल जमान्याची आशा अत्रेक तो आशिर्वादीत करता म्हणल्यार उडास दोरा ह्या घडये तुमी दादल्यानो मागा पूण तुमकां एक दोन संगती हांव दादल्यांक सांगूंक आशेता उपदेशक पुस्तक अध्याय 12 वाक्य 13 अशें म्हणटा देवाक भियोन चल आनी सगळ्यो ताज्या आज्ञा पाळ हें हर एका दादल्याचें कर्तव्य देवाक भियोन चल आनी सगळ्यो ताच्यो आज्ञा पाळ हें हर एक दादल्याचें मनशाचें कर्तव्य तरी करून तुमी देवाक तुमच्या जिवितान पयलो जागो दिवंक भावार्थाचें जिवीत तुमचें जावंक देवाच्यो आज्ञा उपादेश पाळोवंक आनी त्या मारीपात तुमचें जिवीत हेरांक एक देखी बरी जावंक तुमकां दादल्यांक आपोवणें आसा आनी एक सांबावलो तिमोथीक बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 3 वाक्य 4 म्हणटा आपलें घरदार बऱ्या तरान सांबाळतलो आनी आपल्या भुरग्यांक तावन विधेयपण घेतलो मान मर्याद सांबाळतलो तसलो तो जाय आपलें घरदार बऱ्या तरान सांबाळतलो आनी आपल्या भुरग्यांक तावन विधेयपण घेतलो मान मर्याद सांबाळतलो तसलो तो जाय तर तुमी दादल्यांनी उडासान दवरचें आपलें घरदार सांबाळची जबाबदारी तुमची भुरग्या बाळांनी तुमकां मान गौरव दिवंक तसलें जिवीत तुमी जिये जाय मान मर्याद सांबाळटले तुमी जाय आनी तसलें जावन जियोंक सोमी तुमकां आपोवणें दिता तुमचें जिवीत तसलें जाय म्हूण पवित्र पुस्तक आयच्या दिसा तुमकां सांगता तरी करून ती कृपा तुमी मागा कितें सोमयात हांव गरज आसा सोमयान तुमकां आपोवच्याक अभिशेक करच्या खातीर ह्या घडये तुमी मागा दोळे दामून कितें जाय तें मागा उरलीं सक्कड आमी उबे रावया मोगाचें स्त्रियो आमी सक्कड उबे रावया
आमचे हात या दादल्यांत उबांदन आमी ह्या घडये मागया मोगाचें जर तर तुमच्या दादल्यांक नात तुमच्या कुटुंबांतल्या दादल्यांक नात तांचोय उडास आनी ह्या घडये तांचे खातीर मागा विशेष तरान मागा आनी तुमच्या दादल्यांक सर मुखार आसा जाल्यार कितले मागोवंक जाता तांच्या खातीर मागा ओ तांचो दीस आज आमी तांचे खातीर मागया सोमियान तांकां बेसांवांनी भरच्याक आशिर्वादीत करच्याक तांचे जिवीत नंदन करच्याक तांचो मुखलो फुडार बऱ्यान जावन सा खातीर सगळे तांचे जिवीत सोमियान सोलोवन व्हरच्या खातीर तांची जबाबदारी कुटुंबान पालच्याक ती कृपा तांकां लाभच्या खातीर असली कृपा पवित्रमे सकत पवित्रमेचे जेणी तांच्या जिवितान वालच्या खातीर ह्या दादल्यां खातीर ह्या घडी आमी विशेष तरान मागया मोगाचें मागा स्त्रियानो तुमी हांगासर आसली सगळ्या ह्या तुमच्या दादल्या हांगासर आसा तांच्या खातीर नाजाल्यार तुमच्या कुटुंबांतल्या दादल्यां खातीर तुमी मागा मोगाचें हांव ह्या घडये विशेष तरान हांगा आसलेल्या दादल्या सांगाता सकट तुमच्या कुटुंबांतल्या दादल्यां खातीर हांव मागता तुमी मागा पवित्रात्म्याक आमी उलो मारया पवित्रात्म्याची कृपा सकत ह्या घडी हांगासर विशेष तरान वाळोवन दी आनी त्या मरीपाद आमच्या ह्या भावांची खाल जमाना ददोसपणांत बऱ्या भलायकेन बऱ्यापणान बरोवन दी तांचे जिवीत नंदन जावं दी बऱ्यांतलें बरें जावं दी म्हणून तांकां सक्कड आमी बरें आशेवन ह्या घडी आमी मागया खाल जनतावन तुमी सक्कडां मागा आनी दादले तुमी तुमच्या घरा कुटुंबा खातीर मागा उत्पत्ती पुस्तक अध्याय 2 वाक्य 18 तुमकां दादल्यांक म्हणटा दादल्यान एक सुऱ्याचें बरें न्ही हांव ताका फावो तसली सांगातीन दिता तेदून तुजी पतीन देवान दिल्ली तुका एक वर्तें देणें सांगातीन तुजें कुटाम देवान दिल्लें दिरवें तुका तुजीं भुरगीं बाळां पवित्र पुस्तक म्हणटा सर्वेस्पराच्या खुशीचीं फळां देवान तुमकां दिल्या तर तुमी तुमच्या पतीने खातीर भुरग्यां खातीर कुटुंबा खातीर दादल्यानो विशेष तरान ह्या घडये मागा तुमच्या कुटुंबान कितें उणें आसा तें भरती जावच्या खातीर ह्या मागा तुमच्या भुरग्या बाळां खातीर तरणाट्यां खातीर तुमी दादल्यानो ह्या घडये मागा तुमच्या खालसांतावन मागा तांचे जिवीत नंदन जावच्या अपूर्वायचे जावच्या खातीर तुमी मागा आमी तुमचे खातीर मागता पवित्रात्म्याक उलो मारया मोगाचें सकडान दिमी घालया सुमयाचे आशिर्वाद आमी जोडूंक वेता एक घडी परत आमचे सगळें कुटाम सुमयाच्या पांयां दळाडया गांवांत तशें पर गांवांत आसली आमची बावडां हर एकल्या सोडा सकाळया आमची भुरगीं बाळां इस्कोलावेची तरणाटे आमचे खाजरी जोडी मलगडी प्रायवंतां आमची पिडेस्त बावडां आस्पत्रेंत आसली आमची बावडां तांचोय उडास काडया तांचे खातीर आमी मागया प्रत्येक जण आमच्या प्रगतीची आमचो भाव जोसेफ डिसोजा आस्पत्रेंत आसा ताच्या भलायके निमती ताचे खातीर आमी मागया विशेष तरान आपूण ताका गुण करच्याक आमची बहीण कोयकुडेची ती आस्पत्रेंत आसा तिचे खातीर आमी मागया कोणी आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांचे खातीर आमी मागया कोणाक आमच्या मागण्याची गरज आसा म्हूण तांचे खातीर मागया आनी आमची वैयक्तीक मागणी त्या सवां सक्कड परत सुमयाच्या पांयां तळा समर्पण करून सुमयाचे आशिर्वाद जोडूंक तयार जावन गवया गीत हे देवडा सक्रमेंतांक ये देवडा Sacramento sastana man koruya purviratya rupamala novyariti adarya solvon brecha askat brecha Bhavarta Chembol Divya Zashem Baba Tashem Spruta Ullasani Stutiza Padvi Mahima Sasna Sasna Yegrasta Hosita Tuka Tuka Jaspirita Samasami Navarta Amen Pratuya Yesu miya Jesu Krista या विशेष सक्रमेंता काल तुझ्या कष्ट सोगडा तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडवणेचो बल सदांच आमचे ते आमी बगी सर्ग तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तराक आमी मान करूंक आमकां दयन फावो कर जो जियेता आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससना